Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. Women's Day कितें दिसलें कितें तरी लोकांक चड करून बायल म्हणून एक बॅकबोन 2 म्हयने पयले फादर अनाउन्समेंट मारलो कोणा मशीन शिवपाक जाय जाल्यार पंचायती नांव आमकां जायत नांव येयल्लीं पूण हांव व्हडांतले एकल्याक एक चूज केला ओके आनी म्हाका दिसता तुमी हेजो उपयोग करचो आमगेले हेतू कितें गरिबांक आदार करप तूं कांय सांगलां तो नाका तूं कितें जाय नांव करप आमी जायते 7-8 ना 5 घरां आमी सारकेले गरिबांक न्ही पण आनी 2 करले आनी कोणाक टॉयलेट बांदून दिताय सो हे सगळें करपाक आमगेलो हेतू कितें पंचायतीचो गरिबांक पावपाक सो हे निमित्तान आयज आमी मशीन दिताय आज आमी मशीन दिताय तेजो तुमी बरो उपयोग करचो आनी तुमगे फॅमिलीक सपोर्ट करचो हांव जाणा हे टायमाक व्हेरी डिफिकल्ट जायता आमकां जॉब नाय इतलें काम केलें देखून पावना हें आमी सजमता आनी एज अ पंचायत आमी हे फावल गेलां सगळे मेंबरान आमकां हे तुमकां दिवपाक आनी हेज्या मुखारूय कोणाकूय तरी आनी कसलो आदार जावं हांव जाणा गांवांत जायतो लोक आमचे सगळ्यांक दिवपाक जाय न्ही बट फर्स्ट नेक्स्ट इयर वी वील गीव मोर बट तुमी हेजेर तुमचें पोट भरचें आनी पंचायत सदांच बरो आहा तेका लागून आनी पाटी फादराक देव बरें करपाक कित्याक कसलोय धंदो करता जाल्यार तेजो बरो आशिर्वाद जाय बेसांव जाय हे मशीन म्हणल्यार तेजेर जायत तुज्यान पोट भरपा जाता आयज कोण मेळनाय टेलरां मडगांव धांवन वताय थिंग धांवन वताय सुकाशी बिजी आसता पूण जेन्ना हें तरी तुका तरी घरांत वाड्यांत तरी कितें तुवें बरें शिवलें दिसपॉट ऑफ ग्रास तुगेलो सुटपाक शकता सो हे म्हूण हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा आय विश यू नॉट ओन्ली टुडे बट आमगे पंचायत सदां ओपन आहा तुका वुमन आर द पिलर्स बॅकबोन कितें जालें जाल्यार आमगे बायलां बरें गेल म्हणटरी गोवागे देखून प्रॉब्लम सॉल्व जाता सो म्हाका दिसता हेचेरूय तुमगेलो घराकोचो वावर गोवा वयलो लोड येता उणो जातलो आनी तुमी हे घरापा तुमचो सांबाळटले सो वन सेकेंड थँक्यू तेच भाशेन आमच्या सरपंचाक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक ताणें ही मशिनां आमच्या बायलांक ताणें हाडून दिल्या कित्याक आयज काल कितलेय जोडल्यार पयशे पावना भुरग्यांचे खर्च आसतात जायते शिकोवपाक तांकां भरपूर लागता सो ताका लागून गोवान कितलेय जोडल्यार देखून एक 25,000 देखून जोडल्यार 30,000 देखून जोडल्यार ते पावना बायले आपल्यो किशे करून गाठी करून ते पयशे सांबाळून आपल्या घराको चलयतात आनी हे मशीन दिल्ल्यान तांकां थोडो आनी कितें फायदो मेळटलो कित्याक ती आपल्या पांयाचेर उबी रावतली आनी गोंयचे आमदनी ती आपले कितें वाट दितली आनी तशेंच आपल्या भुरग्यांक ती सांबाळपाक पावतली म्हूण हांव देव बरें म्हणटा सरपंचान ही मशिनां आमच्या बायलांक ताणें दिल्या आनी ताका सेल्फ इंडिपेंडंट करपाक तांकां एक सुरवात अशी ताणें दिल्या सो थँक्यू व्हेरी मच एक बायल म्हळ्यार कुटुंबाचो बॅकबोन सो जेन्ना एक बायल आपल्या घरांतल्यान घर देर सांबाळून घराक मुखार वचपाक तेंको दिता भुरग्यांक तशेंच आपल्याक गेलो सपोर्ट दिता सो ही वस्तोरेक आमी मुखार फुडें वचपाक गरज आनी तांकां आदार दिवपाक गरज सो टू मार्क द इवेंट ऑफ द इंटरनॅशनल वुमन डे टुडे वी हॅव ऑनर्ड अ फ्यू self-independent ladies from each ward. So, एक तांकां appreciation the way they handle the household work and support the livelihoods. So, एक टेलरिंग म्हळ्यार एक म्हणजे गरजेचे वस्तोऱ्यांक आनी तातूंतल्यान कितले बरेपण आनी इनकम ती तेंच्यांनी करपा येता सो and how they support so everything is like supporting the family to take it forward आणि आजकाल हे पगारां जी आमकां मेळटात आमच्या
सर्विसेंतल्यान जावं खंयची सर्वीस इट इज नॉट एबल टू सपोर्ट लायक विथ द सॅलरी. सो जेन्ना एक वस्तोरी ताका आनी आपलो आदार दिता सो वी कॅन फुलफील लॉट ऑफ वर्क्स अँड सपोर्ट आवर फॅमिली. कोणें म्हजो उडगास करून हांवें फुडें फुडें आयरिसान म्हाजो उडगास केलो म्हणून हांव ताका थँक्यू म्हणटा. पोलीस आमकां सरपंच बरें करता सरपंच आनी आमच्या वॉर्डाचे 5 मेंबर जेन्ना हांवें तें सिलेक्ट केलें म्हणून आनी तुमकां तुमचेय बी आशिर्वाद मेळटा. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.